बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, जेजू सगळें तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी जेजूचो खोल अणभव घेवंक तुमकां आमंत्रण दिता. आयज आमी बागयोन ब्रुनो हाचें फेस्त समरमता. ब्रुनो एक हुशार भुरगो आसलेलो. 25 वर्सांचो जाता म्हणसर ताका पाद्रीपण मेळलें. तो जर्मनी कोलोन म्हणटा पळय थंयसरलो. रिम्स म्हणटा पळय थंयसर ताचो अभ्यास जालो आनी ताका रोखडोच म्हणना हितून सगळो वावर करूंक बिशपान आमंत्रण दिलें. ताणें सगळें बरे भाशेन केलें आनी अशें कोत्ता म्हणसर पाप साहेबान ताका रोमाक आपयलो. रोमाक आपयल्या उपरांत ताणें खूब म्हणना हितून पाद्रीपणाचे अभ्यास आसा तो उंच दर्ज्याचो करूंक वावुरलो. मागीर ताका परतून येवंक जाय आसलेलें. ताका मेळोंक ना संदी म्हणटच तो इतालियाक कलाब्रिया म्हणटा पळय थंयसर ताणें एक मोठ स्टार्ट केलें. आदीं ताणें हो वावर केल्या उपरांत रिम्स म्हणटा पळय थंयसर तो आनी 6 जाण आनीक तांकां म्हणना तूं मोठवाशेचें जिवीत जिवंक जाय आसलेलें. तांकां ही परवानगी मेवली आनी शात्रस म्हणटा पळय तें थंयसर ताणें मोठ स्टार्ट केलें. असलेंच मोठ मागीर ताणें कलाब्रियाक स्टार्ट केलें. पूण तो थंयसर मेलो. 71 वर्सांचो आसलेलो. म्हणटच आमी ताचे कडेन मागया तो जे कोण म्हणना तूं देंवचारान ओ दृश्यान बरोवन तांचें जिवीत म्हणना तूं कासावीस जाता तांकां तो सुटका दिता. ताच्या नांवांत आमी तर मागोत जाल्यार तो आमकां सुटका दिता. ताणें आनी कितें सांगलां जाणां, जेन्ना संवसारांत आमी खूब वावुरता कश्टवता तेन्ना भितरल्यान आमकां शांती मेळटली जेन्ना आमी जेजूक एकवटून रावता तेन्ना. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां दिसाच्या दिसा जेजूच्या एकवटान मिसांतल्यान आमचें जिवीत ताका एकवटून जियेता. तर आमी ह्या वेळार ज्यो वस्तू चिंतना मनशां प्रसंग आमकां देवा सरशिल्लें पयस व्हरता आनी आमचें जिवीत कासावीस कोत्ता तें सगळें आतां कबूल करया आनी देवाचें भोगसणें आमी मागया. सगळीं जाणां काळजान थावन म्हणया, हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, एकांतकायेत तुजी चाकरी करूंक बागयोन ब्रुनोक तुवें संवसारांतलो वेगळो करून व्हेलोय. आमचे खातीर ताची विणवणी मानून घे आनी ह्या अतीर संवसाराच्या राटोवळी मदें तूं आमकां जण एकल्याक आपयताय त्या बेसांत तुका एकवटून जिवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया.
भाग्यवन पावलून गालासियेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आदीं सुदैवांचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकून जाणत. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सावरणां तितले हुर्बेन हांव बोल्लोलो आनी सुदैव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशां मदें आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें परगडचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बूद मागी नासतना म्हजे आदीं 2 दूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुसाल्याक वचोनासतना आराबियेक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसाल्याक गेलो आनी ताचे सोयशीं 15 दीस रावलो. सोम्याच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच 2 दूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदेयांत आसलोल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. तांणी आयकलें तें इतलेंच. आदीं आमकां धुमाळो दितालो तो मनीस ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगडटा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. म्हणुया, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ताव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावीं. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोडण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विडलाय. म्हजें सोय म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं. तांचे खातीर तुका दिन वाचता. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी बुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. उद्गार. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगलीं सुभागी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांया लागीं बसून रावली.
पूण मार्ता घराच्या राटावळींनी भारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडोंक ना. ये आनी आत बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाळून सोम्यान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयच्या वाचपान 2 वस्तू आमी मनांत दवरया. पयलें म्हणजे पावलू म्हणटा, म्हाका कोणेन शिकोवंक ना, फकत जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळें शिकयलां. आनी कशें शिकलो तो आर्याब्याक गेलो आनी ओगेपणांत रावलो. आनी ह्या ओगेपणांत ताका तो अणभव घडलो. पूण ते कितें म्हणटाले ताका, वो आपणाक जाय पळय तशें कोत्ता. सुमूर्ती प्रमाणे हे पळय आतां जेजूशी येतात ते सुमूर्त पाळिना, म्हणजे सुनोत करिनात अशें म्हणटाले ते. पूण तो म्हणटा, ना, हांव खरो देवाचो भक्त आनी जेजूनूच म्हाका सगळें शिकयलां. हाणेन ताणेन शिकोवंक ना. ते कितें म्हणटाले मागीर, हो जेजू बरोबर नासलोलो तर ताच्यान कशें शिकोवंक जाता. वय, आमकांय ह्या दिसांनी कसलो म्हणून अणभव घडटा. आमी पवित्र पुस्तक वाचना खरें, पूण ताचेर आमी नियाळ करूंक जाय. आनी नियाळ केलो की ना, जेजू जो आतां जिवंत जाल्लो आसा ताचो आमकां अणभव घडोवन तेन्ना कितें जाल्लें तें पर्यंत आतां ह्या काळार आमचे मदें तो जागृत करता. आनी हे परी आमच्यान फुडलीं पावलां मारूंक जाता. म्हणटच हो दुसरो आतां मुद्दो. ताका मार्ता आनी मारिया तीं ताका आपल्या घरांत घेतात. तर पळयात, बायलांक तांच्या परंपरे प्रमाणे जुदेवांचे केन्नाच एका मनशान तांची सरशी वचोंक जायनासलेलो, पूण जेजू तांचे शीं येता. दुसरें म्हणजे ती ताची सेवा करतात. तिसरें म्हणजे तो तांकां शिकयता. वय, जेजून एक नवीच चाल लुकाच्या शुभवर्तमानांत आमकां दाखयिल्ली आसा आनी उगडापी केलेली आसा. तांकां भायर येना, तांकां मान दिता, कित्याक ती देवाची रचना आनी देवा सारकी देवाची भुरगीं ती. म्हणटच थंयसर कितें घडटा, मार्ता खूब वस्तू जेजू पासत करूंक सोदता. तें बरें आहा म्हणनाय, करूंक जाय, पूण म्हत्वाचें कितें ताचें उतर आमी आयकूंक जाय. आनी उतर कशें आयकतलें हांव, मारयेन तें दाखयलेलें आसा. ताच्या पांय तळात ती बसता आनी जेजूचें उतर आयकून तें आपणायता. आनी तें आपणायलें की ना, ते भाशेन मागीर आमी करूंक जाय. नाजाल्यार आमच्या मनांत येता तें जेजू पासत करूंक जाय म्हणून हे भाशेन आमी आमच्या मनांत हाडूंक फावना आनी आमचे चालीन तें दाखोवंक फावना. पूण हे भाशेन जावंक जाय, जेजूचें उतर आयकून मागीर आमी तो सांगता पळय त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय, उलोवंक जाय आनी वागोवंक जाय. हे भाशेन घडच्याक सगळीं जाणां आतां आमचे हात अशें वंटयेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता ताका आमी एकवठोन रावया. आनी सगळें ताका एकवटलें म्हणटच आमची चिंतना, भावना, चाल बरी वायट पोजडी जावं कसली सगळी ताचे सवे आमी सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान भायर काडया. आनी ताची दवरली म्हणटच तो तें स्विकारून आमकां नितळ निर्मळ कोत्ता आनी आमकां पोत्तून दुसऱ्या सुस्कारान आपलें बरेंपण कुडींत मनांत ओतम्यांत भरून काडटा. हे परी जशे भाशेन एक आणी आमी 5 मिनटांनी बोगोर बोगोर साफ करून ती साफ जाता, नितळ जाता, तेच भाशेन जेजू आमचें सवें
आमकां नितळ करून आपलें जिवीत अदीक आनी अदीक आमच्या कुडींत मनांत ओतम्यान परजोडा येता. ताका एकवटून रावया आनी ताका एकवटून रावली म्हणटच आतां सगळ्या संवसारा पासत मागया. जाणें आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा तांचे पासत मागया. जी आमकां बरेंपण दाखयतात उतरांचें, कोदण्याचें, मागण्यांचें ओ दुडवांचें पर्यान तांकां सगळ्या जाणांक बरेंपण मागया आनी हे मागणें आतां संवसारा पासत आमी म्हणया. सोर पोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमी आमचें जिवीत सगळेंच जेजूक भेटोवणे वरवीं ओपून दिवया. आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. तातूंतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस म्हणून. भोव मोगाळ बापा, आमचे खातीर गरीब आनी विधेय जाल्ल्या तुज्या एकल्याच आंकवार पुताचें मोगाचें बलिदान आमी तुका दिनवाशी काळजान समर्पिता. भाग्यवंत ब्रुनेचे विनोतीन आनी ह्या बलिदानाच्या बोळान मोटवाशी बेसाक आपयल्ल्या आमच्या भावा भयणीक विस्वाशीपणान जिवंक आपले जिणेचें मोगाचें बलिदान करूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराता उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फाव. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ जुगणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा
नव्या बळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतुरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Pवित्र पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोलात तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचरगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गोड पोर गोठुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालशीत पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू. आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जेवनपणाचो भरोसो धरून मेलेल्या ते आमच्या भाव भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेलेल्या समेस्तांक तुजे पळजळीत मुखामोळ पावूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अनक्वार मारे सांगाती भाग्यवंत दौरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. वय सदांच आमी हे मागणें जेजूचें म्हणटा, पूण कशें म्हणटा? ताका एकवटोन म्हणूंक जाय. तो आमचे सवें जागृत आसा. ताका हे मागणें आमचे सवें म्हणुनी आनी तो आमचें सगळेंच जिवीत बदलतलो. जशे भाशेन ह्या सांता भक्तांचें जिवीत ताणें बदललें आनी ते खरे जेजूचे नमुने जाले. सांत पावल, सांत ब्रुनो आनी हेर
तर आतां आमी सगळीं जाणां सगळ्या जाणांक आमच्या काळजान दवरया आनी जेजूक एकवटोन ताका सहकार करया आनी म्हणया आमच्या बापा सोगीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पालकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरुमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावराताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजूक आमी आतां आमच्या काळजान स्विकारतना हें मागणें म्हणून ताका आमी आमचे भितर घेवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोग म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका Amen. Page 47, D2. Jesus ami sogli atmia vorvi ami sogli Baba mukarami ami sogli ami sogli ami sogli घे दोनया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो Amen. मागुया
सुर्गींचे बापा, आमचे असोगतायक तूं गोठायेचें ओकोत दिताय, तुज्या पुताची कूड आनी रगत. जशें ह्या जेवणाचे सोक्तेन बागयोन ब्रुनाक मोटवाशी बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी धरून तुवें संपूर्ण केलोय, तशेंच आमकांय त्याच जेवणाच्या बोळान आमच्या जोण एकल्याच्या बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी आनी दिसान दीस अदीक पवित्र कर. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. भयणीनान भावनो, आतां आमी देवाचो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक मागण्यांची मनशां आमी जावन जेजू जे आमकां शिकयता तें पाळूंक आमी आतां हो हें बेसांव घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोरपोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां घरा एकामेका बरोबर जिवंक वाटयता. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सज्जू झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणाकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. पेज 89 F9.